हेज्या तरणाटो तर ताका अनुभव खंय आसा म्हूण सवाल. तो म्हातारो तर ताका कित्याक रिटायर जायना म्हणटात. हेज्या कुडीन मोठो आसा तर पोट वाडलां पळया. म्हजे बरिल्लें बारीक आसा तर खाता खंय येता हेजें. कुटुंबाचो भेट वसत तर हळे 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 मेर्शी मायर हारोन पुलोवंक गेलो खबरो काडूंक. वसनासतना रावत तर ह्या मनशा मुरगत ना. स्त्रियां कडेन उलयता जाल्यार पूण हा पळय हा गुसू गुसू पळय हा हा हू हा ताजेडे उलयता अजेडे उलयता म्हण. उलयनासतना रावलो जाल्यार ह्या स्त्रियांक देखल्यार जाता न्ही ह्या पाद्र्यापाक. घरचेन कुमोवक करूंक गेल्यार हा गेलो गांव भोवंक गेलो आनी केदाळ येता कोण ना. हब्बा इगर्जेंत रावलो तर सगळो दीस तो भितरलो पाद्री म्हणटात. आसून खेळून आसा तर ताका भुरगीं मत आणकी सुटोना म्हणटा. सादो बळो तर बेश्टें गुरू सायबा. शर्माव लांब जालो तर कालेंग या पाद्र्या पासून शर्माव कितलो लांब जाता. शर्माव प्रिपेर करूं ना. एका शारांत शेल्लीबाई एक माध्यमाची प्रायाची स्त्री एक सुरी चिनी जीवन आसली. पूण तिका आपणाच्या शेजारच्यांक पळयतना जायनासलें. थोड्या वर्सां आदीं ल्हानशा कारणा खातीर इल्लें झगडें जालें तांचे कडेन. आनी दोनी कुटुंबां मदें एक मानस्ताप उलोवणें बंद जालें. दुस्मानकाय सदांनी सोडून आयली. देखून शेल्लीबाई आपल्या शेजारचेंक पयस दवरता. हाका पयस आसून हें सारकें दिसना. शुक्रारा बरें दिसता. शेनवार येतना आमकां दुसऱ्यान चिंतूंक पडटा. आयतार बगेन पण सांबाळ. तशें शेल्लीबायन चिंतलें असलें जिवान कितले दीस सरचें. दुस्मान गायचो तो पागोर कोस्तोन घालूंक ते आपल्या मोतीन सदान करता. दीस रात नियाळटा चिंता. आनी अशें तिजें थंय आसलें तें भें पयस करन एक दीस शेल्लीबायन आपल्या शेजारच्या तेच जुबायक बरी पसंदची केक तयार केली. आमी तर क्रिस्मसाक करता न्ही गे. हय तिका एक बरें मे बी ती इल्ली फेमस की म्हूण केक करच्यान. तशें ती केक रुचीक केक घेवन तेच जुबेच्या घरा बगला गेली आनी उबी रावली. उबी रावली इल्लें खावचें बगता कितें करचें. कशी दिवची केक. केक रुचीक आसा बरी आसा जाल्यार आमचो तो संबंद तुटला. त्या देखून तो कसो एक करचो आमचो संबंद. दारा कडेन उगड रावली इल्ली कांपली. कांपून शेल्लीबायन सांगलें हे केक तुका बरी लागतली म्हूण चिंता. तें पयलें उलोवणें स्टार्ट करचें न्ही. कशें स्टार्ट करचें म्हूण आमी चिंतचें पडटा न्ही. बरी लागत तुका ही केक आपल्या हातान घेवन शेल्लीबायक भितर आपोवन घेवन. शेल्लीबाय परतून गळगळी रडली. तुमकां गुत्ता बायल मनशां रडटना कशें रडटात गे म्हूण. तशें गळगळी रडली. असली एक केक येदोळ कोणें दिल्ली ना पुता म्हणाली. हें बारी बरें जालें. मागीर तिका जायलें तेन्ना तें सुकी पदकां बक्षणें म्हाका लागली. थोड्याच घडयेन तांची इश्टागात इल्ली बरी जाली. दोगांक इल्लें आंबो पिको आसो सुरू जालें तांच्या तोंडार. मनीस अनुप करत जाल्यार बोमगाळ भाव भयणीनो थोडे पडीन समुदाया मदें मनशां मदें धर्मा मदें देशा मदें लढाई राग झगडें जावंच आसा. तें आज न्ही
2000 वर्सां पयलीं आसलें. आतां बॉक्सनाचो गूण एक दैवीक शेगूण आज आमच्या थंय आसा की म्हण पळयचें. बाळोक जेजूच्या पुण्यक्षेत्राक आमी फाटल्या 7 वर्सां हांव येवन आसा. हो बॉक्सनाचो स्पिरीट आज म्हज्या थंय आसा की, शेजारच्या न्ही म्हज्या थंय आसा की म्हण. तशें एक सरतना दानಗಳಲ್ಲಿ ಶ್ರೇಷ್ಠ ದಾನ ಯಾವುದು म्हणून विश्वसुंदरी ऐश्वर्याकडे विचारल्यार बोमगाळ भाव म्हणून ती म्हणटा नेत्रदान म्हण. धर्मस्थळाच्या वीरेंद्र हेगडेकडे विचारल्यार अन्नदान म्हणटा. मिलिटरी नासल्ल्या आमच्या भावा कडेन विचारल्यार तो म्हणटा जीवदान. एका शिक्षक लागीं विचारल्यार ती म्हणटा विद्यादान. राजकीय मुख्य विचारल्यार मिनिस्टर विचारता मतदान म्हणटा. नर्सा लागीं विचारल्यार रक्तदान. पिरगज विकाराडे विचारल्यार क्षमादान. आमच्या कडेन पिरगज घराडे विचारल्यार प्रितीदान. आतां दान आमी करीचें न्ही गे. वय आयच्या शुभवर्तीन हांवें आयकलें बॉक्सिया 7 न्ही 7च्या 70 पटी बॉक्सूंक आमकां उलो दिता. हांवें सांगचें न्ही मातेवाच्या 18 अध्याय 21 वळीन आमकां वाचूंक मेळटा बोमकाळ भाव भयणीनो. जेजून दिल्ल्या सर शिकोवण्या बागी एक उत्तम शिकोवण जावन आसा ती कळ्ळें बॉक्सूचें. आनी जेन्ना आमचें तें एक बॉक्सनाचें देणें आसा तर निसाय की आमी एक क्रिस्तांव म्हणयेत. आमी नांवा खातीर तर क्रिस्तांव न्ही. पवित्रान घेतिल्लीं सगळीं पिरगजे सादें. आमकां येते हेम्मे मेळटा आनी आमकां कोणाक हालोवंक जायना कित्याक पवित्रान काण गेला. पवित्रान काण्यांतल्यान तूं पिरगजो सांदो न्हय म्हणटा न्ही गे. आतां आज सोमी आमकां एरांक बॉक्सूंक उलो दिता. फादर ह्या बॉक्सना विशयान फाटल्या 60, 50, 40 वर्सां हांवें आयकल्लो शर्माव पळयल्यार भारी सुलाब पाद्रापांक शर्मा सांगू. हे बॉक्सूंक कश्ट फादर हांव मेल्यारय बॉक्सूंक ना. मेल्या उपरांत कशें बॉक्सूचें आमकां उखलून सेमिस्त्री व्हरचें. आमकां वचूंक जाता की दुसऱ्यांच्या घरा बॉक्सूंक. मेल्यारय आमी बॉक्सिना ताच्या घरांत तो वचना. धाकल्या सांगचें तर फादर हें पुरो आमकां खंय मेळटा की म्हळ्यार आमी कावन्सिलींग करतना आमकां सांगतात गोवान आपल्या बायलेक कावन्सिलाक ठल्ल मारले मार विसरोंक जाता की फादर. तुमी सांगतात बॉक्सिया कोणें पेद्रून सांगलें म्हूण. हें जायना फादर. म्हज्या कावन्सिला मारलो आजय दुखता. कशें बॉक्सूचें गी म्हूण. 6 वर्सां हांव काजार जाता म्हणून बसलेल्या चेडवान म्हाका धोको दिलो न्हय फादर बॉक्सिया ती. म्हजें 1 वर्साचें शिकाप त्या टिचरींक पयलीं घालून सोडलें. म्हाका पास जावन जालो. त्या टिचरी बॉक्सीची घेलें. म्हाका ऑफिसान प्रमोशन मेळटलें फादर. म्हाका ट्रान्सफर करून दुसऱ्याच गांवांत घालो गुजरात पयस वस्तीन मार तुजी काडून. त्या मॅनेजरा बॉक्सीचे घे फादर हांवें. म्हजें नांव पाडगडच्या आमच्या शेजारच्या पेद्रूक बॉक्सियेर घे फादर. ही तुमची बोकणां आसात न्ही गे आमी चलता जिवितांत. कशें बॉक्सूचें गे बॉक्सूंक इल्लें कश्ट. म्हाका शेजारच्यान बॉक्सीचें हांव म्हणे बॉक्सूंक जाय. आमी क्रिस्तांव आनी थोडी फुडें आमकां कितें जाता की म्हळ्यार बोमकाळ भाव भयणो 7 फावटी आमच्या जिवितांत आमी आसचे हांगा आमची मोत चंचल न्ही गे. आतां कोण खंय खंय चिंतता एक 10% मात पाद्र्या सरमाव थोड्यांक उत्ता 10 मिनटां मात पाद्र्या सरमाव दिता. तें आमचो वगत न्हिदया मागीर उठया. आमकां कळटा पेटोवण्याची गीत घालता तें उठया पाद्र्या सरमाव जालो वेरी गूड. तसलीं क्रिस्तांवां. तर म्हाका भाव भयणो तिसऱ्यान आधुनीक काळार हांवें एक नदर कल्चर आमच्या धर्मा विशयांत ह्या जगा विशयांत धर्मिका विशयांत कुटुंबा विशयांत आमी इल्लें बरें उलया. आमच्या विशयांत आमी बरें उलया दुसऱ्या विशयांत उलयनातल्यार. आतां पळय आधुनीक संवसारांत थोडे पटीन हांवें थोडे पटी मस्त पटी आयलां हे जगाच्या विशयांत उलोवचें. मागणे रजार बोगलेक जेवंचार हे जगा विशयांत उलोवचें.
हेज्या तरणाटो तर ताका अनुभव खंय आसा म्हण सवाल. तो म्हातारो तर ताका कित्याक रिटायर जायना म्हणटात. हेज्या कुडीन मोठो आसा तर पोट वाडलां पळया. म्हजे भरिल्लें बारीक आसा तर खाता खंय येता गे हेजें. कुटुंबाचो भेट वसत तर हळे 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 मेर्शी मागीर हारोन पुलोवंक गेलो खबरो काडूंक. वसनासतना रावत तर ह्या मनशा मुरगत ना. स्त्रिया कडेन उलयता जाल्यार पूण हा पळय हा गुसू गुसू पळय हा हा हू हा ताजेडे उलयता अजेडे उलयता म्हण. उलयनासतना रावलो जाल्यार ह्या स्त्रियांक धकल्यार जाता ह्या पाद्र्यापाक. घरचेन कुमोवक करूंक गेल्यार हा गेलो गांव भोंवंक गेलो आनी केदाळ येता कोण ना. हब्बा इगर्जेंत रावलो तर सगळो दीस तो भितरलो पाद्री म्हणटात. आसून खेळून आसा तर ताका भुरगीं मत आणकी सुटोना म्हणटा. सादो बळो तर बेश्टें गुरू सायबा. शर्माव लांब जालो तर कालेंग या पाद्र्या शर्माव कितलो लांब जाता. शर्माव प्रिपेर करूना. मोठो तर ह्या पाद्रापान आज शर्मावन तूं तयार करूना. कुमोक वंतिके मागत तर दिल्ल्या तितल्याका पावना. मागना तर कांय मागना. आमचो पिरगस विगार वमती घालता कोण ना पिरगस. दान धर्म करीत तर कोणाचे पयशे दिता गो लोकांचे न्ही. दिनासतना रावत तर पटली बांदून दवरता पटली बांदून दवरता. बरीं कामां जाताना पिरगस तुमची. कांय चड उणें जाल्यार पिरगस आमची. पळय गे न्ही निमाणें बरें आसा. राखून रावता सगळे. एप्रील मे 20 साहेब केदाळा ट्रान्सफर दिता की म्हण. नव्या पिरगजी पावतना णव हेज्याक येतना हातलो विगारस बरोच म्हणटात. वर्ग जावन येताना खोलो येता की कोण ना म्हणटात पापया. बोलें केल्यारय उलयतात फाट केल्यारय उलयतात. देखून सांप्रांतीस सांगता हेज्याकांचो मोग करा. तांचे खातीर मागा. तांकां आदार दिया आनी तांच्या मिसा वावरांत तांकां सहभागी जाया. गवळीक वावरांच आमी अरयेकी पवीस सभे सांदे म्हणलें तें आमी हेरांक दुखच्या बदलाक आमी आमकांच विमाचो करचो बरो. देखून आमच्या घरांनी कुटुंबांनी वाड्यांनी समाजान हेजे विशीं बरें उलया. आमचें मुडबिद्री वाड्याचें जिवन ज्योती पलडका चलून आसा. देवपणा विशयांत काल एक पाद्रा पयलो आनी पुरो शिकोवन दिल्या उपरांत एक कागद दिता. भुरग्यां बारीक अशी कागद काण घेतात. पेन्ना नातल्यार शेजारची पेन्ना काडून बरयतात. तुमी पाद्र्याप जावंक येतात बरें या थंय म्हण खंय थंय. आनी व्हडले नो बरयले. म्हाका खंयच्या पेपरांनी येस म्हणलें ना. कित्याक आमच्या कुटुंबांत देवापणी पुलोवंक आमचे कडेन मोग ना. शेजारचो जावन दी पाद्र्या म्हण म्हजो पूत नाका. शेजारची शेल्ली बायाची धूव जावन दी सिस्टर म्हण म्हजो नाका. तर मगाळ बाबा म्हणना आमचें दर आनी आसा तर आमची पिरगस जावं आमची पवई सभा कित तुमां पावत की म्हणून आनी एक 20 वर्सांनी तुमी चिंतया. त्या देखून ह्या नियाळ्याच कच्चे की म्हळ्यार हांवें वांजेलांत चिंतलो की ते पेद्रू सांगली उतरांच उडास काण तुमकां सांगता. सुम्या म्हजो भाव म्हजेर चूक करीत आसा जाल्यार कितले फावटी ताका हांवें बक्षिजे म्हण. 7 फावटी गे तें पावना न्ही गे. ताणें 7च्या 70 फावटी म्हण सांगलां. आनी तें तुका पळय मोगाळ भाव भयणीनो चिजूचें तें बक्षणें ताका घड ना मीत ना वेळ ना. जाता इतलें निरंतरी आमी बक्षिजे. आनी दुस्माचो मोग करूंक तुमकां द्वेशितल्यांक मोग करूंक तो आपयता. लुकाच्या 6व्या अध्यायान 27 वळीन आमकां वाचूंक मेळटा. तर मग भावा भयणीनो उगडास आमकां येता थोड्या घडीतांचो. आमच्या समाजेंत आमच्या परिसरांत थोड्या बक्षिल्ल्यांची आमकां गुर्त आसात न्ही गे. पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान मामात आलेक बक्षिले. श्रीमती ग्लेडीस दुस्माना बक्षिले. सिस्टर राणी मारियाचे भयणीन सिस्टर सेल्विनाक चैला वचून कुनिंगरा बक्षिलें. वेचीक पुता आपल्या बापायला बक्षिलें. आयच्या वांजेलांत रायान चाकरा बक्षिलें. शेजारच्या सेल्लीबायन तेज्जूबाय बक्षिलें. जर ह्या साद्या व्यक्तींनी हांकां
वायट केल्ल्यांक संपूर्ण बोगसिलें तर बोमगाळ भाव भयणीनो आमी कित्याक बोगसून उजो आमचो सोमी बोगसनाचो दातार तर मगाळ भाव भयणीनो आज ह्या शुभ वर्तेन आमकां दिवचें आपुरबायेचें घडीत बोगसनाचो स्पिरीट एक दैवीक शिकूण जावन आमकां दिता आसतना आमी हेरांक बोगसूंक आमी प्रयत्न करया आयचे जेजूचें शुभ वर्तेन स्पश्ट रितीन तो आमकां सांगता जर हेरांक तुमी बोगसिता तर तुमचो सर्गीचो बापय तुमकां बोगसितलो तुमी हेरांक बोगसिनात तर सर्गीचो बापय तुमकां बोगसूंचो ना तर आमचे थंय आसता तो राग आमचे थंय आसता तो द्वेश आमचे थंय आसता तो क्रोध आमचे थंय आसता तें उणेपण पयस करण देवानी पेल्यान थंय राजी जावंक आज आमकां बाळोवक जेजू आपयता हे पुण्यक्षेत्र आयले व्हडा संख्यान आमी येता ना आज संदेश एक दैवीक शिकून बोगसनाचो तो आमकां दिता आमी हेरां बोगसूंक तयार आसोंक म्हणलें वाज बेसवाल भोव मगाळ भावना आमच्या अंतस्करणाच्या गुंड्या येतान विचारचें भोव गरजे जावन आसा आमी हेरांत जावन बोगसणे आसोवच्या बदलाक आमी हेरांक बोगसूंक आनी संबंद बरो रुतू करूंक प्रयत्न करया जावंक बरो आमच्याच कुटुंबांनी जावंक बरो आमच्याच वाड्यान जावंक बरो आमच्याच पिरगजेंत बोगसनाचो स्पिरीट तराळ मापान वचच्या खातीर आनी बोगसनाचो स्पिरीट चिजून आमकां सर्वांक दिवच्या खातीर जायतली कृपा ह्या पवित्र मिसेच्या बरें आमी जोडून घेवया तसो आमी जेजू क्रिस्त आमकां केलो बोगसूंक सदांच तयार दिल्लो आमकां प्रेरण जावन आसा आनी ह्याच जेजूची कृपा आमी मागता आसतना आमी हेरांक आमच्या भाव भयणी बोगसूंक आमी तयार जाता आनी केन्ना आमी देवाचो आनी पेल्यांचो मोग करता तर मगाळ भाव भयणीनो आमी भाग्यवंतीन जे फावंडा आमकां आसता बोगसनाच्या स्पिरितान आमी मागणी करची एकली ह्या थळार आयिल्लीं आज तो स्पिरीट आमच्या कुटुंबां व्हरता आसतना आमी बरें जावं हेरांक बरें करूंक बरें मागूंक बोगसणी करूंक तो स्पिरीट आमी व्हरनिया आनी तसो आमी जेजू क्रिस्त सदनीत आमच्या संगीत अवतलो आनी आमकां सदनीत ताच्या दैवीक शिकवणीचो स्पर्श आमकां दिवन बोगसनाचो स्पिरीट आमकां एकल्यांक दितालो म्हणल्यार कृपेन हें देवाचें उतर आमकां संदेश जावन बोगसनाच्या स्पिरितान आमी वाडोवंक तो आदार आनी जावं म्हूण मागया